Welcome back to Inkova News. Since morning, a wild elephant named Omkar has entered the fields of Tamboshe, damaging crops including paddy, banana, and cashew. While forest officials remain in their vehicles, seasonal workers were left standing in the scorching sun and rain to track the elephant's movement with nothing more than firecrackers in their hand. हांगा राती एंट्रन्स जाला म्हणटाले 2 जांक कितल्यांक तरी पण म्हाका दिसता 9:30 धांक हांगा येयला तो ओके. अख्खे गांव फिरला आनी आतां ते रवींद्र गवंडी हेचे शेतां खातालो एक 1-1.5 वर आसलो थंय. ओके. आतां तो भितर गेला तो दिश्टी पडना आनी ते बाबडे फॉरेस्टाचे सबंद सगळे सायडीन एका हे करून आसात गांवांत येवंक जायना म्हणून. आनी जर आमची एक रिक्वेस्ट आसा हे हांगासरले तोरशा महाराष्ट्रांत धाडटले लॅबॉरेटरी ते लोक महाराष्ट्राचे परतून रिटर्न धाडटले, हय. तेजे खातीर कितें तरी स्टेट लेवलार कितें तरी जावंक जाय ते डिस्कशन करून कितें एकदांच सोल्युशन दिवंक जाय नाल्यार डेली हे कितें कितें लोकांचे जीव आनी कितें जालें जाल्यार मागीर धाडटले जावतले तेजे खातीर कितें तरी सोल्युशन काडपाचें अशें आमची रिक्वेस्ट आसा.